धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. जुदयात हांव थोडे जण आयले आनी भावांक हे परे शिकोवंक लागले. मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुनात झाल्या शिवाय तुमी मुक्त जोडूंक शकनात. पाऊल आनी बार्नबास आनी ह्या मनशांमध्ये व्हड मानाभेद आनी कठीण वाद विवाद उठले. देखून पाऊलान आनी बार्नबासान आनी अंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुसलेमांत असलेल्या धर्मदूतां आनी मालगड्यां मुखार हे सवाल घालीचे म्हूण निर्णय जालो. अशें थंयचे पवित्र सभेन तांकां पाठयल्या उपरांत ते फिनिसिया आनी सामारियांतल्यान उतरोन गेले. वाटेर आसता जुदेव न्हय आसलेल्याने भावार्थाक वेंग मारलेले खबर ते सांगीत गेले. ही खबर आयकून सोमेस्त भावांक संतोष जालो. ते जेरुसलेमांत पावतास थंयचे पवित्र सभे सवे धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी तांकां स्वागत दिलो आनी देवान आपणा मारिफात केल्लें तें काम तांकां कळीत केलें. पूण फारिसेवांच्या पंगडांतले भावार्थाक वेंग मारलेल्या भितरले थोडे उठोन अशें म्हणा लागले, तांकां सुनात करची गरज आनी मोइजेचे नियमशास्त्र तांचे करणाय पाळोवंक लावची गरज. ह्या पासत धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी ही संगत तर्काक घालचे खातीर एक जमत आपयली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वचोया म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराच्या घरा वचोया अशें ताणें म्हणलें तेन्ना संतोष म्हाका भोगलो. आतां आमी आमचे पांय दवरल्यात तुज्या दारवट्या भितर जेरुसलेमा. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वचोया म्हणटाना हांव संतोसलो. एकेच संघटीत बांदावळीन एक शहर कशें जेरुसलेम बांदलां थंयसर सडतात कुळयो कुळयो सर्वेस्पराच्यो. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वचोया म्हणटाना हांव संतोसलो. इस्रायेलाक दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे दिवंक सर्वेस्पराच्या नांवांक अर्घां. कित्याक थंयसर मांडल्यांत मुनसबेची शिंवासनां दाविदाच्या घराण्याची शिंवासनां. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वचोया म्हणटाना हांव संतोसलो. सांसुवां प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप थोटा माली. म्हजे थंय आसोन फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातरन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरे जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावा नातलेल्याक फांट्या बरे कातरन उडयतले आनी तो सुकून वेतलो. तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यांत घालन लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितें तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शिस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाचे उतर हे वाक्कान्नी तुका क्रिस्ता.